म्हटलें काय दोळ्या मुखार येता ते रेल्वे स्टेशन, पूण थिये इतिहासीक कुरवय आसात आनी त्यो अस्तित्व शेणोवपाक लागल्यात हेवूय एक सत. 1635तलो एक किल्लो पुरायेन नश्ट जावपाच्या मार्गार आसा. पुरातत्व खात्यान थंय फकत बोर्ड लायला, पूण किल्लो रडटा आपल्या अस्तित्वाक. ताजी कर्मकाणी सांगता आमचो रिपोर्टर डायलन रॉड्रिगीस, पळयात. थिवी रेल्वे स्टेशन आख्खे गोंयभर फामाद आहा, पूण थिवी जो फोर्ट आसा पळय, तो लोकांच्या नदरेक आजून पासून तितलो दिश्टी पडना. कारण ताजें अशें आसा की फोर्टाचे जे वॉल्स जे आसा ते सगळे कॉलेप्स जाल्ले आहा. आनी हो फोर्ट पोर्चुगीजान 1635 AD ह्या वर्सा बांदलेलो आनी तेन्नासून तो आतां मेरेन तो लोकांक इतलो दिश्टी पडना. तुजे तुमकां सांगल्या त्या भशेन सगळे वॉल्स तेजे कॉलेप्स जाल्ले आहा. तेका प्रॉपर एंट्री ना. प्रॉपर ते फोर्ट येवन पळयतलो, ट्युरिजम जर प्रमोट करतलो, हिस्टॉरिकल वायज जर तुमी येवन पळयतले जाल्यार फोर्टार चडपाक तुमकां वेरी डिफिकल्ट आनी तेजे केन्नाय कॉलेप्स जावपाक शक्यता आहा, कारण वॉल्स तेजे खूब वीक जाल्ले आहा आनी सगळे वॉल्स तेजे हिस्टॉरिकल जे स्टोन्स आसात पळय, ते सगळे पडोन स्लीप जावन ते वन आवट, सन सन रेन पडोन सगळे वन आवट जाता आनी ते हिस्टॉरिकल मुवमेंट्स आमकां पळोवपाक थोड्या वर्सांनी ना दिसत, कारण फोर्ट हो सारको एक एबंडन कंडिशनान आहा. हिस्टॉरिकल डिपार्टमेंटान किंवा आर्किओलॉजीज वा ट्युरिजमान हे हो फोर्ट हातीन घेवन तेजो डेवलपमेंट करून एक बरो ट्युरिजम स्पॉट कसो प्रमोट करूं शकता. आनी हो फोर्ट कंप्लीट मेन रोडार कसो आसा, तेका प्रॉपर बाउंड्री मार्किंग अशें बीन कांय ना. जेन्ना समज कितें जालें, पावसान बीन वो कितें जालें, जर तो फोर्ट जर समज इन केस जर देंवलो सो तेका बाउंड्री बीन कांय ना, डायरेक्ट तो दोनूय वाटेच्या रस्त्यार पडों शकता. जरी तर हो ल्हान फोर्ट सुद्दां आसलो, गव्हर्मेंटान तेजी प्रॉपर कॅर घेवन लोकांक बरे ट्युरिजमाक पळोवपा खातीर हो एक फोर्ट बऱ्या भशेन रेनोवेट डेवलप करून, रेनोवेट करून लोकां खातीर दिवचो. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, जवार बर्वे आनी निखिल जल्मी.